वेर्णाच्या इंडोको रेमेडीज कंपनी उपरांत आता मडकयच्या एनकप एथिकल कंपनीन नोकर भरते खातीर पुण्या मुलाखती दवरल्या। हाचेर गोवा फॉरवर्डाचो मुखेली विजय सरदेसायान खर तिडक उक्तायल्या। वेर्णाच्या इंडिको रेमेडीज ह्या फार्मा कंपनीन महाराष्ट्रात नोकर भरते खातीर मुलाखती आयोजित केल्ल्यो। ह्या प्रकाराक लागून गोंयभर बोवाळ पडिल्लो। गोंयच्या राजकीय पक्षाच्या फुडाऱ्यांनी हाचेर खर तिडक उक्तायतना सरकाराची टिका केली। हे प्रकरण शांत जाता थंयच आसा। आता मडकयच्या इनक्यूब एथिकल फार्मा कंपनीनूय नोकर भरते खातीर पुण्या मुलाखती दवरल्यात। ह्या प्रकाराचेरूय गोवा फॉरवर्डाचो मुखेली विजयान खर तिडक उक्तायल्या। आपले स्टेटीन ह्या स्टेटीन असताना भायल्या लोकांक मेळप आनी तांकां थंय एडवर्टिजमेंट घालप आनी थंयच्यान तांकां बिंदास हाडप हें धाडस कशें जाता। आयदर सरकारा बरोबर ते भितर आसात आनी ते तांकां CSR फंड दितात आनी CSR फंड आतां खंय मोडप तें बी ते डिसायड करतात। सो हातून कितें तरी तांचे तालमेल आसा, ना जाल्यार देर इज लॅक ऑफ पॉलिसी। So after I am coming to my main demand. My demand is that there should be a policy created to protect job opportunities that Goans deserve. Government कसलोच मेकॅनिझम ना कितले गोंयकार ह्या प्रायव्हेट इंडस्ट्रीन काम करता हें चॅक करपाक। हांवें जेन्ना असेंब्लीन प्रश्न घाला ताणें म्हाका सांगला तांचे कडेन कसलोच ट्रॅकिंग सिस्टम मेकॅनिझम तांचे कडेन कसलोच ना। आणि सरकार हांव असेंब्लीन तुका सांगिता गेले 6 वर्सां जालीं हांव डिमांड करता आनी सरकार इज नॉट पेइंग हीट टू दिस। आतां इंडस्ट्री आज हांवें एक म्हाका केस मेळ्ळी, काल मेळ्ळी, आज एक मेळ्ळी। आज हांवें मुखेलमंत्र्याक फोन केलो आतांच। तो म्हणटा म्हाका सांग मरे आपूण एक्शन घेता। आतां कितें तें हांवें सोदपाची केस मुखेलमंत्र्याक सांगपाची, मुखेलमंत्र्याच्या इंटरव्हेन्शनान तें काम बंद करप। वेर इज द पॉलिसी? अरे पॉलिसी खंय हा? गोंयच्या लोकांकडच्यान मतां मागले मरे तुमी, तांचे कडेन मागूं ना। वचून गोंयसर मागपाची मतां, पुण्याक वचून मागपाची मतां। गोंयकारां कडच्यान मतां घेतल्या, निवडून तुमी आयल्या गोंयकारांचे घुसतात आनी नोकऱ्यो तांकां दितात। सो पॉलिसी अशी नासतना आनी असो जर फ्री रन तुमी अलाव केलो जाल्यार मागीर आमी आमचे भशेन हे मॅनेजमेंटाक कितें तें करचें पडटलें। आनी ताचे खातीर फकत गोंयचो सरकार रिस्पॉन्सिबल आसता। This is my clear warning to the government and to this management. फाल्यां सगळे गोंयकार जर उबे रावले आनी तांकां मॅनेजमेंटाकूच टार्गेट करून घालले बिकॉज यू आर पेइंग नो हीट टू अवर एम्प्लॉयमेंट रिक्वायरमेंट्स, देन we will have to do what we have to do. ब्युरो रिपोर्ट गोमंतक टीव्ही।